फकत सिरियसली हांव उलयतलें, सिरियसली हांव मुगे कितें आहा तें सांगतलें. हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो. सो आतां बसला स्वीट कॉर्न हें करपाक, पील करपाक, तें डिसीड करपाक, वॉट एवर यू से. सो आतां पावलां कामां. सो आतां डिनराक कितें करपाक जायना. सो आयदर हांव मॅगी करतलें विथ स्वीट कॉर्न एंड वेजीस, ऑर एल्स हांव हें करतलें फ्रायड रायस, कित्याक आमकां लेफ्ट ओवर रायस आहा तें कांय वेज फ्रायड रायस, लायक तो हें मुगे स्टायलाक फास्ट जाता ते भाशेन फ्रायड रायस. ओके, सो यू रिमेंबर दिस कॉर्नर? हांवें लास्ट टायम व्हिडिओ केल्लो चोय, जायत व्यूज येयले म्हाका. आय डीड नॉट एक्सपेक्ट थिंगा तें थंबनेलूय तेशें आहलें, एंड आय डीड नॉट एक्सपेक्ट की म्हाका इतू रिस्पॉन्स, लायक पॉजिटीव रिस्पॉन्स मेळटा. कमेंट्स बरे येयले, बरी मोटिवेट कोत्ताय. थँक यू, यू ऑल मेड माय डे. 2 दीस रावलो हांव चोवपाक आनी कोण कितें कमेंट कोत्ता काय म्हूण. दोग जावन आनी सारके युनीक कमेंट गायले म्हाका. पयलो आहा तो न्हू एशें कोन्न गायला, हांव तो चुडा खाता न्हू आनी उलयता न्हू तेदो म्हाका एशें कोन्न व्हिडिओ गायला, ईट फर्स्ट देन टॉक खंय. अरे हांवें तो रॅन्डम व्हिडिओ काडलो, तो एशें कोन्न हांवें प्लॅन करूं ना. हांव व्हिडिओ काडटलें, सो म्हाका एशें कोन्न रावपा जाय प्लॅन करून. एशें कोन्न म्हज्यान खावपा जायना, हें करपा जायना, फकत सिरियसली हांव उलयतलें, सिरियसली हांव मुगे कितें आहा तें सांगतलें. एशें कोन्न हांवें प्लॅन करूं ना तो रॅन्डमली. आनी तुमी एशें कोन्न हूंय गेलीं, भोंवपाक गेलीं, फ्रेंड्सां मेळ्ळीं, तुमी उलोवपाक एशें कोन्न फॉर एग्जाम्पल बिचाचेर गेलीं, चिप्स ओ कितें खावपा वताय न्हू, उलयत तेदो हें खायनाय, एशें कोन्न तोंडा खायनाय, उलयत तेदो खायनाय. तें म्हाका हें समजोल ना तें हें कॉमेंट कितें तें. एशें कोन्न फर्स्ट ईट देन टॉक म्हळ्यार तूं कितें राग येयलो हांवें कितें सांगिल्लें तितून, कित्या राग येयले. सो हांवें बरें एशें कोन्न पॉजिटीव सांगिलां, एप्रिशिएट करपा जाय म्हूण, मोटिवेट करपा जाय म्हूण. म्हाका एक सबस्क्रायबरान बरी हें कमेंट केलां, तुगे हें तुवें लास्टा मॅसेज दिली ती बरी म्हूण, नायस मॅसेज म्हूण. आनी ती हें मॅसेज लागोली ओ कितें समजोल ना म्हाका. एशें कोन्न तुका बरें दिसोल ना, एशें कोन्न एप्रिशिएट केल्यार बरें दिसना. फर्स्ट ईट देन टॉक खंय. सो आनी एक कमेंट येयलो म्हाका, स्टॉप ईटिंग वायल व्हिडिओईंग, इट्स डॅम इरिटेटींग. इरिटेटींग दिसता तुवें मुगे व्हिडिओ कित्याक चोयलो? तुका बसयला व्हिडिओ चोवपाक, बसयला तुका कोणू जावं, तूं चेड जावं चड जावं, पूण तुका बसयलो काय म्हणटा. हांव क्लास घेतालें, लेक्चर, ऑनलायन क्लास, हांव तुगे टिचरू, वेरीन यू नीड टू अटेंड माय लेक्चर. हांव एटेंडन्स घेता. तुका जाय जाल्यार चोय, ना तो चोय नाका, इट्स युअर चॉयस. तुका कितें डॅम इरिटेटींग म्हळ्यार कितें? तुका प्रॉब्लम हा, इरिटेटींग तें तुगे प्रॉब्लम, तुका प्रॉब्लम हा चोय नाका व्हिडिओ. तुका कोणें फोर्सफुली बसयलो ना चोवपाक. एट द एंड तुवें चोयलो आसतलो फूल व्हिडिओ, केसो फायदो जालो तेसो कमेंट करून. एनीवेज हांव हें नेगेटिवली घेना, हांव तें पॉजिटिवली घेता. ओके, आनी व्लॉग काडटा हें म्हळ्यार हें कोन्ना, व्हिडिओ काडपा जावो, बरें कोन्न बसया, रेडी जावया, खावपा बी सायडीन दवरया आनी उलोवया सिरियसली. आनी तें रॅन्डमली एक मुगे कितें आहलें तें शेअर करपा आहलें चोय, तें रॅन्डमली हांव तें उलयलें हेज एशें कोन्न आमी फ्रेंड्साक उलयताय चोय ते भाशेन. हांवें उलयलें म्हूण तांकां प्रॉब्लम जालें. नो प्रॉब्लम, म्हाका तें लागना तें, कित्याक
ती मुगे स्टाईल. ओके, मुगे यूट्यूब चॅनल, मुगे व्हिडिओ म्हाका जायते भाशेन जायते हातोलें, जायते भाशेन हांव शूट कोतोलें, म्हाका जायते भाशेन हांव मुगे ब्लॉग काडटोलें. ओके, आनी हांव जाणा सगळ्यान एन्जॉय केलें म्हूण. ती आसताय न्हू एशें कोन्न एक दोन मनशां कोण म्हूण खबर ना, फेक आयडियो कितें म्हूण तें आसताय. आसूं एशें कोन्न सगळीं बोर एश म्हणों जायना. सगळे आसोता तें हिंगानू घरानूय आसोता तें बोर. सगळ्या तुका एशें कोन्न बोर मनीस मेळटो म्हूण एशें कोन्न एक्सपेक्ट करपा जायना. तुका दोनूय भाशे मेळटली. हेसो मनशां डिमोटिवेट करताय. बट म्हाका चड पॉझिटिव्ह कमेंट्स येयलाय, सो हांव तेजेर फोकस करतलें. आनी रिप्लाय दिल नाय तांकां. तूं मोसोन चोवपा जाता तेंगे कमेंट्स. तेम व्हिडिओ चोयल्या गोडे ती डिलीट बी करीत खबर ना. फेक आयडीज डिलीट करपाची नाय ती, तेंक कोण गेलना. सो हांव कितें म्हणटा, एशें कोन्न लोक आसोता तेंकां नोसाय जाता कितें जाता तें म्हाका खबर ना. फोटो बोटो कांय ना ती हांवें कोण कमेंट केलें तें. आनी कोण म्हाका सजेशन विचारलें न्हू, थिंग डू वॉट एवर यू लायक म्हणला. सो थँक्यू. सो तेशें कोन्न कितें तरी कमेंट केलें न्हू, बरें कमेंट केलें, बरें दिसलें म्हाका. आनी एकल्यान म्हणला जुमेरा ब्लॉग कर म्हूण. जुमेरा बीच डेफिनेटली हांव तो ब्लॉग करतलेंच. आनी दुसऱ्यान डुईंग ग्रेट. I'm so happy with these comments. You all made my day, really. Is last only working day during Ramadan period. So आता holiday 4 days अजून सांगलो ना 4 days or 5 days ते. फाल्यां कोटोलें. It depends on the moon. So हांव तुमकां बरे इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स कोताले, इंटरेस्टिंग व्हिडिओज आनी बरे एशें कोन्न एट्रॅक्टिव्ह कितें दाखोवपा ट्राय कोताले. ओके, प्लेसीस, डिशीज. ऑलमोस्ट हें केलें. आनी आतां मुडशें हांव हें लिपस्टीक लायन बसोल म्हूण हांव कामां आसो येयलां. ओके, सगळीं एशें कोन्न न्हू आख्खो व्हिडिओ न्हू सारको बरोवप आसो आहल्यार न्हू बारीक कितें आहा न्हू ती चोवपा सोदतलीं. तेणें हें लायलां, तेणें एशें कोन्न बसोलां, तेशें कोन्न बसोलां, हें कोता तें कोता, हें खाता आनी कितें तें काडपा न्हू. हें मिस्टेक काडपा सगळीं एशें कोन्न कोण नेगेटीव पीपल आसताय न्हू सारकीं हेंशी बॅड कॉमेंट्स घालपा खबर ना तेंक बरें दिसोता कितें ती सारकी रेडी जाताय कितें मिस्टेक सोदपा. तेका हांव एशें कोन्न पयलें खाता लिपस्टीक ही कामां गेल्लें न्हू आतां येयलां तेका लागून. तें हें कोता बेगीन कोता आनी मागीर कितें कोता तें आतां दाखयता. सो हांवें डिसायड केलां फायनली हांव वेज फ्रायड रायस कोता. सो हांवें हिंगा कॅप्सिकम गेलाय, रेड, येलो एंड ग्रीन, गार्लिक, ऑनियन्स एंड चिल्लीज. ओके, आनी स्वीट कॉर्न हांवें बॉयल केले. सो आतां हांव स्टार्ट करता. लायटींग मातशें बरें ना दिसा बरें जाता. सो पयलो हांव हें रायस ना पयलीं ऑनियन्स भाजिता. तेल घालून रायस घालपा जाय. ऑनियन्स भाजिता.
एक्चुअली पयलीं रायस मातशें हें करून घाल्लें सोया सॉस घायन बरें सोया सॉस आनी पेपर घायन पयलीं रायस मातशें हें करूं जाय विथ लिटल ऑयल फ्राय करूं जाय आतां सुबेज तेल घालून हांव हें ऑनियन्स घायले ऑनियन्स जातकच मागीर हांव रायस घालता मातशें फास्ट वेली करपाचें तूं फ्रायड रायस करता तेन्ना हांव सगळें फास्ट वेली करता ऑन द फास्ट फ्लेम हाय फ्लेम बरें थंड वारें येता विंड घाल्लें बरें जाता आनी सकयल हें रेस्टॉरंट आसा तो आवाज येता इफ्तार लोक इफ्तार हें करताय एशको बरो हें जाता फास्ट वेज थोडे ब्रावन करूं जायना फ्रायड रायस करता कॅरट घालता फ्रेंच बीन घालता हांवें तें हाडूंक ना सो हें लास्ट मिनट डिसायड केलें फ्रायड रायस करूया म्हणून तो बरो हें जालो सेपरेट काडटा आतां रायस एड करता ऑयल आनी कांय रायस घालता मातशें ऑयल घालता इल्ले रायस आहाय म्हाका चड वेजीस दिसतले तितून इल्ले रायस आहाय सॉटे रायस सॉटे म्हणटा तें हांव नको मातशें सॉटे भाशेन करपाचें आनी इल्लेशें सोया सॉस थोडें न्हू ब्लॅक रायस जातालें हेजो चोवपाकूय बरें दिसना पेपर पावडर इल्लो आसा नाडपा म्हाका केन्ना उगडा आसता इल्लो आसा आपणें घरांतल्यान बरें तें तेचे मसाला सगळे दवरूं मेळटले बरें फॅन्सी टायप काडपाक मेळटा विडियो एस्थेटीक विडियो आनी सेपरेट बावलां काड प्लेटां काड चड आयदन येता तें बरो हें करपाचो रायस सपोज तुमकां हें आहा न्हू ग्रीन चिली सॉस तें एड करपाचें म्हाका ना सो हांवें सोया सॉस आनी पेपर घायलो एशको जावपा जाय एशको सॉरी लायटींग बरें ना तो घालून काडपाचो सेपरेट मागीर हांव गार्लीक सॉटे करता सो इन एनी डिश कॅप्सिकम वयत जाल्यार ऑलवेज कॅप्सिकम लास्ट सॉटे करपाचें जिंजर एड करूं जाता जिंजर ना मुगे फ्रायड रायसान आनी कितें मिक्स करता बट गार्लीक न्हू कित्याक गार्लिकान टेस्ट येता गार्लीक जायल्यार फ्रायड रायस आनी बरो जाता जेन्ना तो स्मेल रिलीज करता न्हू गार्लीक तेज्या मुळे काडपाचें स्मेल ब्रावन करपा ना मागीर बल्ला म्हणून कॅप्सिकम घालता सगळें मिक्स only oil. फास्ट फ्लेवर वाइट फ्लेवर से थोड़ा सा
ते सॉल्ट ऍड करपाक जाय ना सॉल्ट हाय भितर आहा सो मागीर इल्लें सॉल्ट ऍड करतलें हितून इल्लो हें नाका पेपर पावडर मागीर ते स्वीट कॉर्न घालपाचें rest of the ingredients बाजूचे onions garlic आणि चिली चिकन ऍड करपाचें मागीर रायस रायस हाय फ्लेमाचेर बरो रायस ऍड करपाचें फ्रायड रायस रेडी ओवर एक्टिंग केलें म्हूण सांगनाका आतां सो मुगे हें रेडी फ्रायड रायस सो आतां विथ गार्लिक पिकल खाता प्रिया म्हूण गार्लिक पिकल मेळटा तें हिंगा दुबय मेळटा दिसता म्हाका बरें यम्मी स्पायसी आनी बरें बरोच सारकें बरं झालं मीठ घाल नाही मीठ घालून विसरलो हां इल्लें मीठ नाही पिकला बरोबर राहिल्या आनी बरं लागतं पिकल मातशें सॉल्टी आसा बरं जाता सो आय होप सो तुम video enjoy केला आसता and if you liked it please do like share and subscribe and thank you for watching till the end आणि रागा जायना ते okay bye bye take care